गोंयांत आमचे 7 तारखेक जातले आनी BJP MTP युती असल्या कारणान आमकां जो कॅन्डिडेट दिला श्री श्रीपाद नायक तांकां आमी भरपूर मतांनी निवडून हाडूंक जाय आनी तेंचें काम जशें बरें जाता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा मनीसूय एकदम बरो आमकां मेळोनूय गेला आमी आमचे कडेन मिटींग जावच्या पयलीं सगळ्यांनी संपर्कूय साधला आनी आज आमच्या ह्या मिटिंगेच्या थ्रू तुमकां सांगूंक सोदता की सगळ्यांनी बरोबर रावया परत एकदां युतीच्या कॅन्डिडेटाक आमी निवडून हाडुया आनी जी कितें कामां आमची आसा परत कितें आसा सगळ्यांकडे अपप्रचार जाता हें करूंक जाय आतां फुडें आनी एक चान्स आसा न्ही तेन्ना आमी सगळीं आमची कितें उरल्या ती कामां करून घे सगळो विकास एकदम एका हेचेर जायना सो आतां फुडें कितें उरल्या ती आमी त्या हेचेर करून घेवची आनी आतां परत एक वेळ रावन आमी आपल्या युतीच्या कॅन्डिडेट श्री श्रीपाद नायक यांना निवडून हाडची आणि दोन्ही पक्ष जर आमी एक आसा हितून व्हडल्या चड वचपाचें ना कित्याक दोगां कडेन जवळ सारकीच मतां आसा भारतीय जनता पार्टी 10,000 मतां आसा आनी आमच्या दीपक सरा कडेन 10,000 वोटींग आसा पूण हितून जरी दोगांची 20,000 जाले जाल्यार सुनिलान 17-18,000 सहज मतां पडपाक शकता आमी काम केलें सगळ्यांनी निस्वार्थी काम करीत जाल्यार काम करपाक जाय कित्याक पयर आतां आमचे दोनूच सीट आमचे व्हडले सीट ना तरी पूण मोदी जी पयर आमचे प्रायम मिनिस्टर जे आसा ते आमकां संबोधीत करपाक आयले तेन्ना तेणी सांगलें आपूण हें गोंय भुमी आसा जी आपल्या प्रिय गोंय भुमी आपल्याची लाभार्थी गोंय भुमी आपलें जें कॅरियर घडलां म्हणजे प्रधानमंत्र्याचें कॅरियर घडपाक ही भुमी कारणीभूत इतको ताका आमचेर विश्वास आसा आतां विश्वास आमी साथ करतले जाल्यार आमी दोनूय सीटी पण येवपाची गरज आसा दोनूय सीट बऱ्या मार्जिनान दिवचा जेणे करून तेका आयज आमचे इंडियेचे जे तेंचे विजन आसा भारत सरकाराचे 2047 एक स्वतंत्र भारत आनी सगळे बेस्ट जगात पयले येवपाचे जेन्ना दवरून काम करतात ते अशें आयच्या चिंतून आतां फुडल्या 20 वर्सांचे तेंची येवजण आसा ती येवजण जर साध्य जातली जाल्यार प्रत्येकान आमी जबाबदारी घेवपाक जाय खूब वर्षांनी 10 वर्सां नंतर आमी परत एकदा भाजपा बरोबर बपू आणि भाजपाच्या युतीचो एक दोन्ही उमेदवार आम्ही दवरिल्ले ते दोन्ही सीट आम्ही भाजपाक दिल्या एक श्रीपाद भाऊ नायक आमचो नॉर्थ गोवा आणि पल्लवी देपे हे साऊथ गोवा ह्या दोन्ही उमेदवारांक आमकां निवडून हाडपाचें आसा आनी निवडून हाडपाची युतीचो धर्म जर आमी पाळटले आसत जाल्यार निवडून हाडपाची आमची सगळ्यांची मोठी जबाबदारी आसा कारण 2014 आमची युती हाडिल्ली भाजपा आनी बपोची तेन्नाय आमी 24 सीट निवडून हाडिल्ले विधानसभेचे आणि 2014 12 आमची युती जाल्ली 14 परत श्रीपाद भाऊ आमी युतीचो उमेदवार म्हणून दिवलो आणि ताका आमी 19,000 मतां दिली आणि त्याच पद्दतीन ह्या वेळार श्रीपाद भाऊ परत एकदा 19-20,000 मतां मेळपाक जाय कारण आमची 10-10.5 आणि BJPची 10-10.5 असो करून ही मतां येवपाक जाय सगळ्यांनी मातशें 7 तारखेचेर लक्ष केंद्रीत करचें मतदारांक भायर काडचें मत पावपाक सांगचें कारण काही अफवा मदीं जाल्यो की लोक सगळे काँग्रेसी मारतले BJPचेर नाराजी आसा सगळें खरें आसा पूण आज गोंयांत सरकाराचेर नाराज जावन किंवा क्षुल्लक कारणां गांवच्या लागून आमी आमचें मोठें नुकसान करतात आमी आज जें मत दितात न्ही तें भारत देशाक दितात भारत देशाचें प्रतिनिधित्व कोण करपाक जाय ताका आमी मत दितात आनी तें प्रतिनिधित्व आमी परत एकदा नरेंद्र मोदीजी दिवपाक जाय कारण भारत देश हो म्हणजे बाब याने सांगितले प्रमाणे 140 कोटी जनता आणि तरेतरेचे लोक
पंथ धर्म जात सगळे तरेचे लोक हे सांबाळून फुडें व्हरप एक मोठें आव्हान आसा आनी हो देशाचे तुकडे जाले आनी आमकां चिंतूंक जाय की भारत हो अखंड कसो उरतलो आनी आमी सुरक्षीत कशे उरतले हे आमी पळोवपाक जाय. देश जर सुरक्षीत उरत बरो उरत त्या आधारे आमी बरे सुरक्षीत उरतले. तर हे कोण करूं शकता? आज जे विरोधक आसा इंडिया काँग्रेसी आसा काँग्रेसी बरोबर 10 काय 12 जाणांची एककडे आयल्या हे हो देश सुरक्षीत रखतले काय कितें ते विचार करा. भोगीच फाल्यां आमी हेचेर पेल्यार त्याचेर पेल्यार म्हणून आमी हांगा मत मारतले हो विचार करूं नाका. आमचो देश भारत देश हो आमकां जर तर देश सारको आसत जाल्यार आमी सारके आसतले. आमी पळयल्या 1961 आमी लिबरेट जाल्या गोंयांत आनी पुर्तुगीजांनी शहर घेतलोय आमी पळयलो दोळ्यांनी. खूब जाण आसा हांगा पळोवपी आनी परत एकदा ह्या देशाची जर ह्या अशी वाट लागत जाल्यार आमी खंय पावतले. आज देश एक उच्च स्थानार पाविल्लो आसा कित्याक गेल्या 10 वर्सां मोदीजीन बरें काम केल्लें आसा. आज जगात आमची वळख आसा भारतीय म्हणून. आनी जर तर तुमी तुमचो राग लोकल जो राग लोकल जे इश्यू आसा हाका लागून जर तुमी दुसऱ्याक मत मारत तर तो